सांगूंक सोदता की आमचो मेन मुद्दो आमचो व्हिडिओ काडपाक ह्यो आमचो कचरो जे लोक पायपांक ह्यो पोतयो बांदतात ते कित्याक आत्ताच आमी वयताले तेन्ना एक सकाळी हें जालें लोकांनी हांगा वतयले आनी गेलो पूण लोक कितें म्हणलो की डायरेक्ट ही कितें आवय बापायची आपली अस्थी वत सोडटात आनी पोतयो हांगा बांदून म्हणलो अशें वयता काय म्हणून पूण तें आयकोंक बरें दिसना की थोड्यांच्या मनाक लागता पूण अशें ते उलयतात आनी ते ओततात आनी वयता पूण लोक कितें उलयता हें आमकां कळटा न्हू आनी तशें आमचो पंचायतीचो खूब एक प्रयत्न आहा की जाता तितकी एरिया ही साफ ठेवपाची आनी आमी आतां डोर टू डोर गार्बेजूय कलेक्शन स्टार्ट केला म्हणून ह्यो आमचो आतां कितें कचरो आहा तो ह्यो फक्त भायल्या लोकांचो म्हणजे नेबरींग विलेजीस आहा तुमकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट करता की प्लीज तुमी हांगा हें उडोवं नाका कचरो आनी तशेंच हांगा पोतयो ह्यो बांदता आमी खूब फावटी काडल्या 17-18 फावटी थ्रू पंचायत जावं आमच्या भुरग्यांनी काडल्या आमी काडल्या स्वता हांवें स्वता काडल्या पूण लोक सांगलें समजना खंयच्या टायमार येवन बांदता खंयच्या टायमार येवन उडयता कांयच कळना पूण सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट आहा की आमच्या बोस्तोडकारा वचून की प्लीज तुमी हांगा कचरो उडोवं नाका प्लस पोतयो ह्यो बांदपाच्यो आहा त्योय बांदूं नाका तशेंच आमकां कितें आतां आमच्या पंचायतीन आतां आमी आनीक रेगुलेशन घेतला की कचरो उडयतना कोण चोपडोत जाल्यार ताका डायरेक्ट 5,000 रुपया फायन म्हणून पूण ती रेजूय जावंक शकता पूण कमी जावंक शकता पूण 5,000 थाराव घेतला की 5,000 फायन मारतले म्हणून तशेंच आहा कितें आमचो एक प्रॉब्लम आहा आमचो हांगा मातशें क्रॉसींग ते क्रॉसींग आमी ऑलरेडी हांगासर प्रपोजल घेतला डायरेक्ट ते बोगद्यांसून ब्रिज येवन भायर सरपाचो म्हणून पूण सरकारा कडेन मागता की तो एक मातसो जाता ते बेगीन करपाचो कित्याक आमचे बोस्तोडकार पालयेकार जे हे लोक हे रोडाक येतात तांकां खूब हांगा क्रॉसींग प्रॉब्लम जाता स्पेशली तुमी हे बी मागणी केल्या की सिग्नलां बी तशें कितें हय आमचो प्रपोजल हा ऑलरेडी MLAनूय सांगला आमकां आनी लास्ट टायम हांगासर एक हें जाल्लें फ्लडींग जाल्लें आनी रस्ते वयसून उदीक वयताले ते CMान तेन्ना येवन हें पळोवनूय गेला सेम आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तेणी पळोवन गेला लास्ट इयर ते पळोवन 2020-21 आनी तेणी सांगलां आमकां की हांगासून फ्लायओवर प्लस ही आमकां एक रिटर्निंग करून म्हणजे मातशी हायट दिवन आमकां रोड करून बी दिता म्हणून सांगला प्लस सायडीकसून फुटपाथ